दिसता म्हणजे गेली 20-25 वर्सां जी लोकांची मागणी आशिल्ली ती आज आमी पुराय करपाक शकले आनी ताच्या खातीर हांव सगळ्या ग्रामस्थांचे पयलीं देव बरें करूं म्हणटा। जेन्ना हांव निवडणुकेक हांगा आयिल्लो तेन्ना म्हाका ताणें सांगिल्लें की हो आमचो तूं कांयच करना जाल्यार आतां पूण हो रोड आमकां इतलो इम्पॉर्टंट आसा की हो तुवें सर्वीस रोड आमकां करचो नाल्यार सगळ्या हांगच्या लोकांक एक व्हडलो फेरो मारचो पडटा आनी खंय वतलो जाल्यार व्हडलो फेरो मारचो पडटालो। सो हांवें तांकां तेन्नाय एश्युरन्स केल्लें की जाता तितलो बेगीन आमी हांगा हो रस्तो चालू करता म्हणून। आज हो चालू जाता आनी म्हाका दिसता हाचो फायदो आमच्या सगळ्या शांतीनगरच्या लोकांक जातलो जे येदो व्हडलो म्हणजे एक लिटर भर तरी पेट्रोल तांचे वतालें म्हणजे एक 10-15 किलोमिटर तांकां एक फेरो मारचो पडटालो आनी जेन्ना रावंड घेवन परते सिटीन वताले जाल्यार म्हाका दिसता हातूंत आमी दाखोवन दिलां की हो जो सरकार आसा आज आमचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताच्या अंडर आनी डबल इंजिनचो सरकार आसा म्हणजे दोनूय सायडीन आमकां सपोर्ट मेळटा आनी ताच्या खातीर ही पळय कामां जी 15-20 वर्सां ही उरिल्ली आसा ती आज वास्कोन खंय तरी आज दिसपाक लागल्या। हाज्या पयलीं आमी पळयलां की इतले फास्ट कामां जावनाशिल्लीं पूण आज आमकां सरकाराचोय पूर्ण तेंको मेळटा, ग्रामस्थांचो तेंको मेळटा आनी वयल्यान सेंट्रलाचोय तेंको मेळटा। आतांच पयलीं आमी रेल्वेचो इश्यू एक आशिल्लो, रेल्वेचो इश्यू आमचे डबल इंजीन सरकार नाशिल्लो जाल्यार तो सॉल्व जावप खूब डिफिकल्ट आशिल्लो पूण सगळ्यांक लोकांक घेवन लोकांक कितें जाय तशें डेव्हलपमेंट करप हें सरकाराचें धोरण आसा आनी त्याच हातूंत हो रस्तो म्हणजे हो लोकांक जाय आशिल्लो, हो कोणाक पर्सनली जाय आशिल्लो न्ही। हांगा एक 4-5 हजार लोक हांगा रावता आनी 5,000 लोकां खातीर आमी हो रस्तो आज ओपन करता, खूब उमेद जाता। हाज्याय फुडें तेवटेन आमी पार्किंगाची वेवस्था लोकां खातीर करतले जाणे करून रस्त्यार पार्किंग जावचें न्ही आनी एक बरी पार्किंग मेळची होय आमी प्रपोजल घाला आनी त्या खातीर आज खूब उमेद दिसता। म्हाका दिसता हो खूब इम्पॉर्टंट रस्तो आसा आनी तुमी पळयलां आसतलें की लोक खुबशे जाणांना एक्सिडेंट पसून जाले म्हणजे रॉंग सायडीन वता आसतना एक्सिडेंट जाले ताच्या खातीर हो इम्पॉर्टंट आसा। हांव देव बरें करूं म्हणटा गेमन इंडिया जे आमकां ह्या रस्तो बांदपा खातीर पूर्ण सहकार्य करता आनी ताच्या खातीर हांव गेमन इंडियाचो हांगा प्रभाकरन आसा नाल्यार बांदेकर आसतलो हांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांणी सांगलां त्या प्रमाणे म्हयने ते 2 म्हयन्या भितर सुरळीतपणे हो हॉट मिक्सिंग करून रस्तो जातलो अशें तांणी सांगलां। सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या आमदाराक थँक्यू म्हणपाक सोदता कारण म्हाका तरी खबर आसा खरेंच फाटले 20 वर्सांच्यान तरी सगळ्या जाणांची ह्या रोडा खातीर डिमांड आसलेले सगळे जाण प्रसाद बाई जाल्यार कंटिन्युअस फॉलोअप करतालो बाई कडेन। बाई खरेंच थँक्यू तुमी हो रोड करून गेल्यात कित्याक हांगासून वचपाक मेळनात ते डायरेक्ट लोकांक अशें टर्न मारून भोंवून येवपाक पडटालें एअरपोर्टा वयल्यान ना जाल्यार थोडे जाण रॉंग सायडीन वयताले जेणे करून एक्सिडंट जाताले। रोडाची खरीच अत्यंत गरज आसली। रोड जावपाचें इतकेंच कारण की हांव शांतीनगरच्या लोकांकूय एप्रिशिएट करता कारण हांवें पळयलां की जेन्ना तांकां कितें तरी बरें जावपाक जाय जाल्यार ते सगळे जाण एकठांय आसता, सगळे जाण एक कडेन येवन युनिटीन ते फुडें सरतात जेणे करून आमकां सगळ्यांक काम करपाकूय बरें पडटा आनी बाईकूय काम करपाक बरें पडटा। सो बाई थँक्यू। आयज आमी हांगा सगळे शांतीनगरचे लोक खंयचेच पार्टी पॉलिटीक धर्म धरिनासतना हांगासर येवन सगळे दाजीबाबाच्या फुड्यान उबे आसा। कित्याक आसा त्याच्या फाटल्यान एक व्हडली स्टोरी आसा। ह्या आमच्या शांतीनगराक सर्वीस रोड म्हणटा तोच नासलेलो आनी ह्या शांतीनगरान डेली ह्या हांगासर रस्त्याचेर ह्या जंक्शनाचेर एक्सिडंट जावप, लोक पडप, लोकांची भुरगीं पडप हे सगळे त्रास जाताले। आयज दाजीबाबान हो रोड सँक्शन करून आयज हांगा इनॉग्रेशन केलां आनी तो तेणेन प्रॉमिस केला त्या प्रमाणे बेगीन तो कंप्लीट करून दितलो। हेच्या पयलीं 3 MLA जावन गेले, प्रत्येक MLA 5 वर्सां आसतालो, प्रत्येक 5 वर्सांक आमी कितलीशीच एप्लिकेशनां करताले, आमच्या घरा कडेन सगळे येताले, सायनी मारताले, वाड्यावयले लोक व्हरून ते MLAक दिताले, तो MLA तो घेतालो, येतालो, पळयतालो, आमकां ते उंचान 2 वरां उबे करतालो आनी परतो वयतालो। पूण तिनूय MLAन कांय करूं ना आनी हो सर्वीस रोड जावना। आयज ही आमची मागणी आसा ती दाजीबाबान कंप्लीट केल्ली आसा, त्या खातीर सगळ्या आमच्या शांतीनगरच्या लोकां तर्फे हांगासरल्या रहिवाशा तर्फे आमी तेंचे चड देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या फुडें अशें शांतीनगराक कितें प्रॉब्लेम आसले कितें आसलें जाल्यार आयज पर्यंत कशें धांवन येता तशेंच येवचें। आयज पर्यंत तेंच्यांनी हो मनीस आपल्या कडेन येयलो काय खंयच्या पार्टीचो, खंयच्या धर्माचो आनी कोणाचो हें पळोवना, तेन्ना ह्या फुडें तेणें अशेंच वागचें आनी आमचे सगळ्यांचें आनी बरें करून घेवचें आनी आमी सगळ्यांनी त्याच्या वांगडा अशेंच कायमचें रावचें। काम जालें वयर मेलो अशें करचें न्हू। आत्ता एक इन्स्पेक्शन करून आम्ही येयले, एक 10 मिनटां जालेली आमच्या रेल्वे ट्रॅकाचे थंयसर प्रॉब्लम जाता म्हणून आनी आयज परत आनी एक ओपनिंग आमदाराचें एवरी 5 दिसांनी कितें ना कितें आमचें काम चालूच आसता। हे लोकांक खबर आहा ही परिस्थिती सारकी बिकट जाल्लेली
हांगा ह्या वाठारान वचपाक रस्तो सारको नासलो तांकां पूर्ण एक 5 ते 10 किलोमीटर टर्न मारून भोंवडावन परत गाडी हांगा हाडूंक पडटाली. आयज खंय तरी आमदारान तो फुडाकार घेवन हें काम सुरवात केल्या आनी नाल्ल फोडला. अशेंच लोकांनी जे आपणाचे बारीक बारीक कितें कामां आसात ती आमदारा कडेन नाल्यार त्यांच्या नगरसेविका कडेन करून घेवची. तीच कित्याक आमकां बेजिकली म्हणजे कशें लोकांक आमच्या बेजीक नीड्स जाय लायट उदीक रस्ते हे ते मेन रस्ते हे जे गोष्टी जेन्ना जाता तेन्ना लोक खूश जाता खरेंच आनी बरें दिसता बा अशी लोकांची कामां आतकूच एक फुडल्या इलेक्शनाक जावन नाल्यार आमी वोटींग जेन्ना प्रत्येक घरान वयता जाल्यार आमकां कोण असो म्हणपी ना बा तुवें कितें केलां तूं केन्ना येयला केन्ना दिश्टी पडोंक ना असो आमकां एक मनीस नासलो म्हणपा बा आमी प्रत्येक विकान नाल्यार प्रत्येक 2 दिसान खंय तरी खंयच्या वार्डान तरी कितें काम सुरू करतात. अशेंच लोकांनी आमच्या वांगडा रावचें पार्टी वांगडा BJP वांगडा रावचें आमदार बाब लाजी वांगडा रावचें आनी आपणाचें काम करून घेवचें.